Cristrajacie polwon wodzie, Somazaya soratullas, Wollen gaya tumsodin vas, Darona tu korodonia, Civita tu zorudonia, Amka burgiam tu vardakon, Tu charajan porun pavon. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 5वो दीस. आयच्या सेवा धर्माचो विशय ओनितीच्यो सांखड्यो मोडून नीत शिंपडायतले प्रवादी आमी. जेजू ओनिती आड झुजलो. फारिजेवांची वायट कर्तुबां तांच्या तोंडार तो सांगतालो. काळजीदारपणान आपलो प्रवादीक वावर करून पोरजेक स्वताच्या मार्गार चलूंक ताणें तांकां आदार दिलो. भाग्योंत फ्रांसीस शावेरान जेजूच्या पावलांनी चलून प्रवादीक वावर फुडें व्हेलो. ओन भावार्थ्या मदें जिवन तांकां खऱ्या भावार्थाची शिकवण दिली. आमी दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसांव शुभ वर्तमानाचे परगोटणार. जेजूची बरी खबर परगोडटाना जुंय नीत वसता थंय नीत शिंपडायतले खरे प्रवादी जावंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. पण जायते पावटी ओनीत जाता ती पळोवन आमी आमचे दोळे धांपल्यात. ओनितीच्यो खबरो आयकून आमी आमचे कान बंद केल्यात. ओनितीचे निशेध मारूंक ताडो उखलूंक आमचे तोंड आमी बंद केला. आनी भाशेन नीत शिंपडायतले प्रवादी आमी जावंक ना. असल्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागून सगळीं म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो मुसुगण्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. उगीच रावन आमची मागणी आमच्यो गरजो फ्रांसीस शावेराच्या पांयां सरशीं दवरुया. तरेतरेचे गरजो हे वेळार आमच्या काळजा मनांत आमी घेवन आयल्यात त्यो सगळ्यो बापाक अर्पुया. सर्वेस्परा शांतीच्या बापा, शांती समाधान करता तांकां तूं तुजी भुरगीं म्हणटलोय म्हूण जेजू वरवीं तुवें आमकां शिकयलाय. खरी आनी शाश्वत शांतीची बुनयाद जाता तसली नित्य स्थापूंक निरंतरी वावरूंक आमकां उर्बा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता
सासनाच्या सासना. बसूया, देवाची उतरची दिवन आम्ही ऐकूया. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें सुवावान आनीक एक देवदूत स्वर्गांतावन देंवून येता तो पळयलो. ताका व्हड अधिकार आसलो आनी ताच्या तेजान सगलो संवसार जिखलो. ताणें व्हडल्यान बोबाट मारली. तें पडलें, मोठें बाबिलोन पडलें. तातूंत आतां देंवचार आनी मेल्लीं भुतां वस्ती करतात. सगल्या जिन्सांचीं ओलिक्षणी आनी भिरांकूळ सुकणीं थंयची येतात. उपरांत एका बोलीस देवदूतान दांत्याच्या पेड्या सारकी एक फातोर घेतली आनी अशें म्हणून सोमदिरांत उडयली. मोठें बाबिलोन शार हे पोरी एकाच फारान नेटान शेवटोन पडलें आनी तें केन्नाच आनीक नव्यान दिश्टी पडचें ना. विणो वाजयतल्यांचो आनी वाजोंत्रांचो नाद, पिल्लूक आनी तुरतुरी वाजयतल्यांचो आवाज आनी केन्नाच तुजे भितर आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर कसलेच तरेचे कलाकार आनी कदींच दिश्टी पडचे नात. तुजे भितर दांत्याचो आवाज आनी कदींच आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर दिव्याचो उजवाड आनी कदींच लोकलोकचो ना. तुजे भितर होकले न्हवऱ्याचो ताळो आनी कदींच आयकूंक येवचो ना. कित्याक तुजे वेपारी संवसाराचे कुंवर आसले आनी तुज्या गाडयांनी सगल्या राष्ट्रांक फसयलीं. तेन्ना एक व्हड उरपोजेची बोबाट स्वर्गांतावन हांवें आयकली. सर्वेस्पराक सोय, तारण, मोहिमा आनी पदवी आमच्या देवाक. ताचे निर्णय सात्वीक आनी न्यायनीक. आपले पोजडपण संवसार मेळयल्या त्या नावादीक कोलवंताक ताणें कास लायली आनी आपल्या चाकरांक जिवेशी मारल्यात तांचो ताणें सूत घेतलो. आनीक एक पावट तांणी बोबाट मारली. सर्वेस्पराक सोय. ताचो दुंवर सासनाच्या सासनाक वयर चडत आसा. उपरांत देवदूतान म्हाका सांगलें, अशें बरय, मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपोवण्यांत घेतल्यांत ती सुभागी. देवाचें उतोरें. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सगळीं म्हणुया, मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सर्वेस्पोर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तोर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. तो गोवली आमी ताच्यो शेळयो मोयपासान चोरून सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव. आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. ताचे दारवोटे काडून येयात. ताच्या मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात. सगळीं बाराबोर गायात नोमान. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो. ताचो मायेबोक सासनाक उरतो. ताच्या उतराच्या विस्वास आमचो. पिणकेचे पिणकेक तो विस्वाशी. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
लुका पोरमोने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जेरुसल्याक फौजीन वेदोक घालोलो तुमी पळयतल्यात तेन्ना ताचे गोठान लागीं पावले म्हूण समजात. तेन्ना जुदेयांत आसात तांणी दोंगराचे पडून वेचे आनी शारांत आसात तांणी भायर सोरून वेचे आनी खेड्या गांवांनी आसात तांणी शारा भितर वेचे न्हय. तर बरयलोले आसा ते सगळे पाळून येवचे खातीर सूड घेवपाचे दीस हे. ते दीस येतोच गर्भेस्तिनेच आनी बाळांक दूद दितोल्यांच्या कोटा देशाचेर व्हडले संकट येतले आनी हे संस्थेचे रागाची शिरोण उपरासतली. ती तोरवारीन मरोन पडटली आनी तांकां कैदी करून सगळ्या लोकां मदें व्हरतले आनी विदेशांचो काळ बरोसोर विदेशी जेरुसल्याक पांया तोळा मस्तितले. सूर्या चोंद्री आनी नोकेत्रां हांचेर खुणा जातल्यो. सोमदीर आनी ताची लारां गरोसतात ते पळयून संवसाराची कुलां घाबरून मरणाच्या आकांताक सांपडटली. प्रितुमेचेर येवचे आसा ते विशीं डुबून मनशां मरतली सुकून तर अंतराळ्याच्यो शक्ती कळकतल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडल्यान दोबाज्यान कुरपावेल्यान आयलो ती देखतली. हे घडोवंक सुरू जाता तेन्ना गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आमच्या बावतिजमा वरवीं जेजू आमकां प्रवादीक कार्याक जबाब दिवंक आपयता. त्या पासत हे आपोणे आमी दिसान दीस नियाळूंक जाय. अदीक करून आमच्या दिसा दिसपट्या परिस्थितींनी कशे भाशेन ह्या प्रवादीक कार्यांक आमी जबाब दिवंक जाता ताचेर विचार करून आनी त्या वाटेन वावरूंक गरज. 1941 ह्या वर्स गेस्टापो नांवाचे जर्मन सिक्रेट पुलीस संस्थे मॅक्सिमिलियन कोल्बे एका फ्रांसिस्कन पाद्रीक देवाचे उतर आनी कातोलीक नितीची शिकोवण शिंपडायतालो देखून बोणकोणींत गायलो. बोणकोणींत आसतना तो दोळायेचो आनी नितीवंत मनीस म्हूण सगळे कैदी ताका वळखताले. त्या काळार त्या लोकांचेर जातल्या अन्याय मदें भागियोन मॅक्सिमिलियना देवाचे नितीचो उजवाड पलजोडायता. भागियोन मॅक्सिमिलियनान एक प्रवादी कसो पिडापिडेच्या वेळार तो दुसऱ्यांक बोरमासो दितालो. कैद्याचे सुवातेर आपूण मरूंक तयार जाता आनी कैद्या बरोबर निती खातीर आपूण कश्टवता. आयच्या पयल्या वाचपान बाबिलोनाचे अनितीची आमी खबर आयकला. हाचो संदर्भ आमकां समजूंक घेवचे खातीर बागियोन जुवांव क्रिस्तांवा भावा भयणीक दुमालो पडलो तांकां उलोवंक सोदता. त्या काळार रोमा शाराचो पातशाय डोमिशियन राज चलयता. ह्या काळार क्रिस्तांव लोकांक खूब त्रास पडला
आपल्या भावार्थाक लागून क्रिस्तांव लोकांक रोगतान जेजूक साक्षी दिवंक पडटाली. असल्या वेळार ह्या लोकांक बोरवासो दिवंक हें बरयलेलें. असली भिरांकूळ परिस्थितींत बागेवन जुआंव क्रिस्ती लोकांक उगडास करता की बाबिलोनाच्या राजवट चलयत आसतना जुदेव लोकांक असलीच पिडापीड पडटाली आनी त्या वेळार हे सदांच आसतले म्हूण तांकां दिसतालें. आनी राजा नाबुकादनेजार सदां लोकांक पिडापीड दितालो. पूण निमाणे नाबुकादनेजाराचे आनी ताचे राज नोपयत जाता. अशे भाशेन बागेवन जुआंव क्रिस्ती लोकांक सांगता की क्रिस्तिवांची पिडापीड एक दीस सोंपतली आनी जेजू क्रिस्ताचे राज येतले. बागेवन जुआंव आपलो कोश्टांचो काळ मुखार पळयता आनी बोरव्याशांचो काळ आपल्या लोकांक बासायता. आयच्या शुभ वर्तमानांत एका प्रवेदाचे खाशेलेपण आमकां दिसून येता. पयलो, प्रवादी देवान आपल्या मिसावांक विंचलोलो मनीस. जेजू न्हय फकत एक मनीस देवान विंचलोलो, पूण तो जावन आसा देवूच. दुसरो, प्रवादी आपल्या लोकां मदें जियेता. देवाचो पूत मनशाचो पूत जावन मनशां मदें जियेलो. जेजू लोकां मदें जिवन तांचे सूख दूख अणभवले. तिसरो, प्रवादी देवाच्या नांवान उलयता. जेजू सगळ्या प्रवाद्या परस श्रेश्ठ आनी ताची उतरां देवाची उतरां. चवथो, प्रवादी पोरजेच्या फुडल्यान रावन उलयता. जेजू काळजीदार, तो सोत उलोवंक भियेना. तो अधिकारान उलयता आनी ताची उतर वारो, दर्या आनी देंवचार पासून आयकता. जेजू बरी खबर परगोडटा आनी वायटाचेर निशेध मारता. भाव भयणीनो, देवाचे उतर आनी आयचो विशय मनांत धरून आमच्या जिविताक कसलो संदेश घेवया. अनितीच्यो सांखल्यो मोडून नीत शिंपडायतले प्रवादी आमी जातले जाल्यार प्रवाद्या भाशेन देवाच्या नांवान आमी उलोवया. बागेवन फ्रांसीस शावियर देवाचो यादनीक कसो आमच्या गोंयांत आयलो. देवाच्या नांवान आपले मुन्यारपण तो जियेलो आनी देवाच्यो वाटो ताणें मनशाक शिकयल्यो. एक प्रवादी कसो हांव आनी तूं देवाच्या नांवान उलयता जाल्यार आमी देवाचें उतर आनी पवित्र सभेची शिकोवण जाणून घेवंक गरज. आमचें उलोवप आनी चिंतप देवाच्या मना प्रमाणे जावंक जाय. दुसरें म्हळ्यार प्रवाद्या भाशेन आमी मनशां मदें जिवंक गरजेचें. बागेवन फ्रांसीस शावियर आपले मुन्यारपण चलयतना आपले पोरजे मदें जिवन तांची भास संस्कृताय शिकलो. अनीत संस्थल्या लोकां मदें आमी जियेल्यार आमकां तांचे सूख दूख, हाल उपद्रे, कोश्ट, कोटी हुस्के कळून येतले. तेन्नाच आमी अदीक नेटान आमचो तालो हे अनिती आड उबारूंक पावतल्या. आनी तिसरो म्हळ्यार प्रवाद्या भाशेन लोकां फुडल्यान रावन उलोवया. बागेवन फ्रांसीस शावियर भुरगे जमनीर आसुनूय भियेन आसतना काळजीदारपणान ताणें देवाचें उतर परगट केलें. सोत लोकांक शिकयलें. प्रवाद्या भाशेन कोणाक भियेन आसतना स्वताचे नितीचे काकुतीचे शुभ वर्तमान परगटून
जे वायट आसा जंय अनीत आसा थंय निशेधाचे नारे गाजोया. अनितीन तालो चेपून दवरलेल्यांचो आमी तालो जावया. ओनीत चलता थंयसर नितीचे प्रवादी जावंक देवाचें उतर आमकां आपयता. तर अनितीचेर आमचो ताळो उखलूंक निती खातीर वावरूंक आमची थोडी मागणी गरजो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेच्या भावाताची निगा घेतना समाजात निती आड उप्रासतल्या प्रश्नाक फुडो करूंक तांकां पुरते मार्गदर्शन दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरचेक समाजान घडटल्या अत्याचारा आड आपलो प्रवादीक ताळो उबारूंक सत्य आनी होक दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. देशाच्या दर एका नागरिकान सगळ्या सोवे एका मनान जिवन समाजान शांती विस्तारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. दोन परगोटणेच्या वावरान मिसळ आसलेल्या सोमेस्तांनी सगळ्या आडकोळींक फुडो करून गरज थंयसर अनिती आड आपलो प्रवादीक ताळो उबारूंक काळजीदारपणान वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बोमोगड बापा, ह्या मागण्यांतल्यान अनिती आड झुजून नीत शिंपडयतले प्रवादी आमी आमकां जावंक आमकां तुजे कृपेन आनी देण्यांनी भर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बाबाक मानता तशें जावं म्हूण मागत. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सेवेच्या सर्वेस्पर आमच्या राया आनी शांती दिणाऱ्या शांती आनी एकवट खुणायतल्या देण्याच्या रुपान तुजो पुताचो योद्न आमी तुका भेटयता.
हे बलिदान तुझे भुरग्या मोदे एक चित आनी एक म्हण घडून हाडू म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केल्ली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाखाणटा थारोन मेळ्ळली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्ताची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगोटुया. Sumia Jesu ami hondo kadao ani ekashe triekao Titre pati tu hoi bovareso ami tuche moro porgotao. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी खो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक
आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सवेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी कार्दिनाल फेर्रांव आमच्या गोवळी बापा, सिबियांव आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिगा प्रिती मोगांत वाडय. पुतो जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यात ती आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बाकियोन सुजे बाकियोन धर्म दोता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान ते सगळे भक्त बाकियोन सुजे वाज बागयोन फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. ओनितीच्यो सांखड्यो मोडून नीत शिंपडायतले प्रवादी आमी जावंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां त्याच देव बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओनितीच्यो सांखड्यो मोडून नित्य शिंपडायतले प्रवादी जावंक ओ जेजू उंड्याच्या रुपान आमच्या खारजान येता आमच्या संगाता रावता. ताच्या जेवणांत वांटो घेता ते आमी सगळीं सुभागी.
तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या कातरां म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Jonakeyak babon koshi bosa moja kuri rokta kushi dadosayat moja jonakeyak babon koshi bosa moja kuri rokta kushi dadosayat Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Undo morun vata jivan poron poca Tumi cudo saya dusram jivan borat Undo morun vata jivan poron poca Tumi cudo saya dusram jivan borat Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Moje kuri vangda tumchi kilam dia Moja rokta vangda tumche piyong dia Moje kuri vangda tumchi kilam dia Moja rokta vangda tumche piyong dia Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Tumche poti sagi Varian kavan sharat Upasta paskatat Tanso husko gorat Tumche poti sagi Varian kavan sharat Upasta paskatat Tanso husko gorat Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Jesu jivit tuje Zavdi jivit amche Onit bogdat kitli Porun cheplan kitli Mojet skali storun Sodo kukluk pocat Onit bogdat kitli Porun cheplan kitli Mojet skali storun Sodo kukluk pocat Jesu jivit tuje
मोगाळ बाबा भयणानो, जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां भरता. तर हे वेळार आमचे दोळे आमी धापुया आनी ओगेपणांतल्यान जेजूक आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा, तुज्या पुताची कूड आनी रोगोत आमकां दिवन ताणें आमकां दवरल्या ती शांती आनी नितीचे आमचे मोदें बाळगूंक आनी सोमेस्तांक पावोवच्याक वावरूंक तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां बोर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मातशी बसूया. आयची मिसाची भेट समरमलोल्या पाद्री मिगेल पेरेरा ताका, प्रवचन करतल्या दियाक्न जेसन ट्रावसो ताका आनी बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी. सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कोणी कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलोले आसा, थंय वचून तुमी तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आज इंटर रिलिजियस मिटींग जातली सकाळीं 9:15 वरांचेर. म्हणटच चोतराय दवरची. आयच्या दिसा 9:10 आनी 11 वरांचें मीस आसचें ना, पूण 12:15 मीस आसतलें. इंटर रिलिजियस मिटिंगेंत वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. तशेंच आमच्या पिडेस्त आनी दिव्यांग पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज बाबा भयणां खातीर मीस आसतले आज सांजे 3:30 वरांचेर. फाल्यां 3:30 मीस भेटयतात यूथ, YCS आनी YSM. नोव्हेंबराची 30 तारीख आमची भाग्यवंत आंद्रे धर्मदुताची परब. तो दीस याज्ञिकांक आनी संस्कारलेल्या दादल्यांक फॉर कॉन्सेक्रेटेड मॅन भेटयल्लो दीस. त्या दिसा 3:30 मीस आमचो गवणी बाब भेटयतलो. निमाणे आशिर्वादाक आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें आमी सांगातान म्हणुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत पापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें.
आमचे ओंत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुझे विनोदीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोपटा पासत तुझे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकडटा आमेन. Shah